गोंयच्या विधानसभेक आतां फक्त वर्स एक वर्स उरलं म्हणपाचें, 1.5 वर्स सुद्दां न्ही. फुडल्या सप्टेंबराच्यान दोलार बडी पडटा, म्हणजे 1 वर्स सुद्दां ना. आज ऑक्टोबरांत आसा आमी, आनी एका वर्सा खातीर निवडणूक घेवप मोठ्या पद्दतीन. आनी परत तुका खबर आसा, सुभाष शिरोडकार जेन्ना रिजायन जालो न्ही, तेन्ना 6 म्हयन्या इलेक्शन घेवपा आशिल्लें, पण ते घेवना. ते 9 काय 10 म्हयन्यांनी घेतले लोकसभेच्या विधानसभे. मागीर हें जावंक शकता. एक तर तसो कितें ठराव घेवन राज्यपाल किंवा राष्ट्रपती कडेन जावपाक जाय, नाजाल्यार एक ताका जी सहानुभुती आनी तेणें केल्लें कार्य तेच्या घराण्यांतल्यान, आनी तेची एक इच्छा आशिल्ली आपलो चलो आमदार जावचो म्हणून प्रयत्न करतालो तो, उलयतालो तो, आनी सहानुभुती ताका भरपूर आसा. सो ह्या क्षणाक हांवें म्हगो पक्षातर्फे म्हणल्यार ताका बिनविरोध हाडपाचो प्रयत्न आमी करुया. आनी तो हो इशू आहा तो ठाम आसा. हेचो अर्थ असो न्ही की MGचो कॅन्डिडेट फाटीं पडटलो अशें कांय ना. MG ही आसताच फोंड्या. फोंडा तालुक्यांत MG भयंकर स्ट्रॉंग आसा. 4 मतदारसंघांतूय स्ट्रॉंग आसा. कितें आनी फुडें 27 मागीर युती जातली, तेन्ना जागा वांटपा वेळार कितें करपाचें तें ठरोवपाचें. तुम्ही पळयतात GNH.